नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक विशांताचो मायमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. गोंय माध्यमीक आणि उच्च माध्यमीक मंडळाच्या 12वी परीक्षेचो निकाल 99.59% ह्याय वर्सा चलियांची सरशी 91.97% चलयो उत्तीर्ण जाल्यार चले 86.91%. 1 मेच्यान पणजेत पावसाळ्या पयलींच्या कामाक सुरवात जाता आशिल्ल्यान शारांतले रस्ते खणपाचेर महापालिकेन बंदी घाली. स्मार्ट सिटी प्रकल्पाची कामांय बंद करपाचो आदेश दिल्ल्यान तोंड जावपाची शक्यताय. गोंय हो शिंदळकेचो आनी घुवळे वखदांचो अड्डो जाला. विदेशांतल्या चलयांक गोंयांत वेवसाया खातीर आमंत्रणां दितात. ह्या प्रकरणांत व्हड मनीस तशेंच मंत्र्यांचोय आसपाव आसा असो तारा केरकारांचो आरोप. आता खबरो विस्तारान. गोंय माध्यमीक आणि उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळान मंगळारा 12वीचे निकाल जाहीर केले. सरासरीन हो निकाल 89.59% इतलो लागलो. विगड विगड फाट्यात वाणिज्य फाट्याचो सगळ्यात चड म्हळ्यार 91.86%. ताच्या फाटल्यान विज्ञान फाट्याचो 91.76%, कला फाट्याचो 87.73%, जाल्यार वेवसायीक फाट्याचो 84.45% लागलो. फाटल्या वर्सा परस अंदूचो निकाल 4.06% चड लागला. फाटल्या वर्सा तो 85.53% लागिल्लो. मार्च 5 ते मार्च 26 मदीं 12वेच्यो परिक्षा जाल्ल्यो. मात आदले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांच्या मरणाक लागून बँकींग, तर्कशास्त्र, संगणक, विज्ञान हांच्यो परिक्षा फुड धुकलिल्ल्यो. वर्सावळी प्रमाण चलयांनी चल्यांक 12वेचे परिक्षेक फाटी घाले. अंदू 7985 चले 12वेचे परिक्षेक बशिल्ले, तातले 6940 म्हणल्यार 86.91% उत्तीर्ण जाले. जाल्यार 8967 चलयो 12वेचे परिक्षेक बशिल्ल्यो, तांतल्यो 8447 म्हळ्यार 91.97% उत्तीर्ण जाल्यो. अंदू 12वेचे परिक्षेक वट्ट 17829 विद्यार्थी बशिल्ले, तांतले 15616 उत्तीर्ण जाले, जाल्यार 2210 विद्यार्थी अनुत्तीर्ण जाले. आय मीन इन मार्च 2019 एग्जामिनेशन विच वॉज कंडक्टेड 16952 स्टुडंट एपियर्ड, आउट ऑफ विच 15187 स्टुडंट पास्ड एंड 89 दीस पर्सेंटेज कम्स टू 89.59%. स्ट्रीम वायज आर्ट्स number of student appeared is 4117, number of student passed 3612, and the result of art stream is 87.73%. commerce 5173 students appeared, 4752 student passed, and this result is 91.86%. science 4819 students appeared, out of which 4422 students passed, and this result is 91.76%. and vocational 2843 students appeared, 2401 student passed, and this result is 84.45%. So the commerce result is the highest compared to arts, science and vocational. ह्या वर्सा वट्ट 26 उच्च माध्यमीक शाळांचो निकाल 100% लागलो. फाटल्या 5 वर्सांचो नियाळ केल्यार 2016 वर्सा मंडळाचो निकाल सगळ्यांत चड म्हळ्यार 90.10% लागिल्लो. ताचे उपरांत अंदू 89.59%, 2017 वर्सा 88.78%, आनी 2015 वर्सा तो 88.10% लागिल्लो म्हणपाची म्हायती सामंत हांणी दिली. एनालिसीस ऑफ रिजल्ट. बॉयज 7985 बॉयज स्टुडंट्स एपियर्ड, आउट ऑफ वीच 6940 स्टुडंट पास्ड, अँड दीस पास पर्सेंटेज इज 86.91%. गर्ल्स 8967 number of girl students appearing for examination, and pass 8247, and this pass percentage is 91.97.
So the girls has overtaken the boys as far as the passing percentage is concerned. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार जॉन डी सिल्वा, पणजी. पणजी शहरांत 1 मे सावन पावसाळे पयलींच्या कामाक सुरवात जावपाची आशिल्ल्यान मंगळार 30 एप्रील दिसा रातच्या 10 वरां उपरांत पणजेंतले रस्ते खणपाचेर पणजी महापालिकेन बंदी घाल्या. महापालिकेची परवानगी घेनासतना पणजेंत सुरू आशिल्ली स्मार्ट सिटी प्रकल्पाची कामाय बंद करपाचो आदेश महापौर उदय मडकयकार हांणी दिला. स्मार्ट पंगड महानगरपालिके कडेन सहकार्य करिना अशी कागाळूय मडकयकार हांणी केली. आपूण आपल्या निर्णयाचेर ठाम आसा आनी ताचे परिणाम भोगूंक तयार आसा अशें महापौर मडकयकार हांणी म्हळें. लोकांनी जंय जंय रस्त्याचेर फोणकुलां पडल्यान ताचे फोटे धाडचे, ताचेर तत्काळ कारवाय करून रस्ते दुरुस्त करतले अशें आवाहनूय तांणी केलें. पणजी तशेंच रायबंदरच्या नागरिकांनी ह्या खणपाक लागून तांची निधी वाडटा म्हणपाची कागाळ केल्ली. स्मार्ट सिटीच्या अभियंत्याक काम बंद करून आपणाक मेळपाक सांगिल्लें, पूण ते कोणूच आयले नात. स्मार्ट सिटीचे मुख्य कार्यकारी अधिकारी स्वयं चौधरी हांणी तांकां आपणाक मेळूंक नाका अशें सांगलां अशें महापौरांनी सांगलें. हांवें मेयर जाल्या उपरांत एक डिसिजन घेतलेलें की जे पणजेचे जे रोड जे डिगींग आसले पळय तांकां लास्ट डेट 30 एप्रील. तेज्या भायर हांव एक एकट्याक सुद्दां पणजे रोड फोडपाक दिवचो ना. आज 30 एप्रील. आज हांवें सगळ्यांक सांगलां की आज रातचे तुमकां 10 पर्यंत टायम. फालच्यान तुमकां रस्तो आनी फोडपाक मेळचो ना. फालच्यान आमचें काम रिस्टेट करपाचें. तेन्ना एक अशें इन्सिडंट म्हणजे म्हाका आमचे नदरेक आयलो की स्मार्ट सिटी जें काम रातचें रातभर काम चालू आसा तें पणजेन आनी रिबांदार तेंचे रातचे म्हाका मॅन्युफॅक्चर स्कुला कडले कोण रेजिडंट आसा तेंचे थंय म्हाका फोन आयले रातचे 12 सुमार की व्हडलो ब्रेकर बी घालून काम चालू आहा, आमकां लोकांक न्हिदूंक मेळना. वो चौधरी म्हूण तो CEO आसा तो तांकां सांगता तुमी मेयराक वचून मेळपाची गरज ना. वो चौधरी हो कोण न्ही, हो आमच्या लोकां पणजेच्या लोकांच्या वयर चौधरी आसूं शकना. हांव हांगा 30 काउन्सिलरांक रिप्रेजेंट करता, म्हणजे हांव 30 काउन्सिलर ज्या लोकांनी निवडून येला तांकां रिप्रेजेंट करता. म्हाजी ड्युटी लोकांक त्रास जावंक जावं करना. त्या खातीर हांवें 30 तारीख डेडलायन दिल्ली. ही डेडलायन दिवपाक रस्तो आमकां 1 म्हयनो मेळटा, पावसाचे पयलो मेळ सारके करपाक, रिस्टोर करपाक. आनी हे स्मार्ट सिटी आमकां विचारनासतना आमच्या फक्त कमिश्नराक ते मिटिंगेक आफयता. कमिश्नर आमकां डिटेल कांय दिना. बाबा तेंचे रिस्टेट प्लॅन कितें आसा तो आमकां सांगना. आमचे कडेन कितके किलोमिटर ते रोड फोडपाचे आसा ते सांगना. आनी ते अशे तरेन काम चलता की तो CCP कोणूच न्ही, CCPचो मेयर तांकां लागना, लोकांनी तांकां पडलें ना. असो क्वेश्चन आतां असो पडटा की हें काम लोकां खातीर करता काय स्मार्ट सिटी आपले बोल्सां भरपाक करता. स्मार्ट सिटी आनी महानगरपालिके मदीं तांणी घाल्ले वेळेक पाळो दिलो ना जाल्यार तोंड जावं येता, पूण आपूण आपणाले निर्णयाचेर ठाम आसा आनी रस्ते आनी खळयो खणूंक दिवचो ना अशें मडकयकार हांणी म्हळें. पळय हांवें डॅब्रीज नालो आमचे ड्रेनी तेंच्यांनी फोडून उडयल्या. स्मार्ट सिटी जर जर चौधरी हो कोणाच्या वयर आसूंक शकना. चौधरीचें इंस्ट्रक्शन तांकां आसा की ते आपूण पळयतलो. काम हांवें 30 पर्यंत डेडलायन दिल्ली 40 डेज पयलीं. चौधरी सांगता की आपूण 20 तारीख पर्यंत तुमी काम करा. तो कशें काम करता तें हांव पळयतलो, म्हाजी जबाबदारी. लोक आमकां विचारता, हांव रिस्पॉन्सिबल लोकां खातीर, चौधरी लोकां खातीर रिस्पॉन्सिबल ना. फालच्यान म्हाका दिसता आमची आनी स्मार्ट सिटी क्लॅश जातली. हांव कितें फेस करपाक तयार आसा, पूण लोकां खातीर हांव हांकां कितेंच अशें वायट करून दिवचो ना. इवन कोर्टाची ऑर्डर आसा की डॅब्रीज खंय हें दवरूंक करना, ती क्लियर करूंक जाय. म्हाजें म्हणणें तेंच आसा, काम जाल्या उपरांत तुमी रिस्टोर करूंक जाय सारकें. तुमी आमकां कांयच तुमी आमचे कडल्यान ऑफिशियली परमिशन घेवंक ना. तुमची आमचे कडेन सॅक्युरिटी ना. आतां प्रायवेट रोड फोडटा पळय, जियो कंपनी जावं जावं आनी खंयचे टाटा कंपनी आनी खंयच्यान हे फोडला, तेंची आमचे कडेन सॅक्युरिटी आसा. फाल्यां जर ते रिस्टोर सारके करना आमी तेंची सॅक्युरिटी फॉरफीट करूं शकता. वेरेज आमकां स्मार्ट सिटीचे अंडर जें काम चालू आसा ते कंपनीचे आमचे कडेन कांयच ना. फाल्यां ते आतां फुटपाथ तुमी पळयला, तूं आतां मुद्दम पिपल्स हायस्कुला कडल्यान फुडें वच, आख्खी फुटपाथ फोडून उडयल्या. आतां व्हडलो क्वेश्चन आसा, हांव रिस्टोर करतले कोण? सर आज लास्ट डेट, आज तांकां 10 पर्यंत रातचें काम करपाक हांव दितलो. फालच्यान तेंच्यान सगळें काम बंद करपाचें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार जॉन डी सिल्वा, पणजी. गोंय हो सद्याक शिंदळकेचो तशेंच घुवळे वखदांचो अड्डो जाला. गोंयांत देशीच न्हय जाल्यार विदेशांतल्यान चलयो येवन शिंदळकेचो धंदो करतात. कळंगूट पुलिसांनी हालींच अफगाणिस्तानांतल्यान येवन हांगा म्हयनोभर रावन शिंदळकी वेवसाय करपी दोगां चलयांक धरपाचें ताजें उदाहरण आसा.
गोंयांत सगळे कडेन घुंवळे वखदां मेळटात ह्या सगळ्यांत मंत्री धरून व्हडलो घुस्पल्यात असो आरोप समाज वावुरपी तारा केरकर हांणी केलो. आसा कित्याक ना 102% म्हणटा 102% म्हणटा त्या प्रमाणे हांगा ड्रग्सूय तितल्या बऱ्या हेतून मेळटा हांगा चेडवांकूय हांगा बऱ्या भशेन सप्लाय करता कित्याक पयरूच तुमकां आमी कलांगूट PI रापोजा कडेन आमी अफगानिस्तानची दोगां आमी चेडवां धरलेली तेंचे आमी पळयले की ती तितल्या पयसून हांगा आपले पासपोर्ट घेवन एक एक म्हयनो हांगा गोंयांत रावतात आनी धंदो करतात आनी तेंचे कडेन करन्सी सगळी मेळ्या सगळी फॉरेन ते लोक हांगा येतकूच हांगा ते इंडियन पयशे घेतलेकूच मागीर वचून करन्सी घेतात कित्याक तांकां ते थंय पयसो जाय तो मोडपाक. बार्देसांतल्या दर्या वेळांचेर ल्हान ल्हान पोतयांनी घुंवळे वखदां सगळे कडेन 24 वरां मेळटात. गोंयांत शिंदळकी धंदो करूंक विदेशांतल्यान चलयांक आमंत्रणां दितात. बायणाची शिंदळकी वस्ती मोडले उपरांत आतां शिंदळकी सगळ्या वाठारांत पातळ्या असोय आरोप तारा केरकर हांणी केलो. हांगा ड्रग्स मेळना अशें खंय आसा येदी येदी पुड्यो करून ते कलांगूट ते बागान ते मागीर अणजुणा सगळे कडेन 24 वरांत सगळ्या बाबतींत सगळे तरेन हांगासर हें चल्ला आनी हेतून बरे बरे लोक हेतून मिनिस्टर आनी हे ते सगळे हेतून इनवल्व आसा अशें आमकां दिसता कित्याक जेन्ना बायणां एक गरीब लोक थंयसर धंदो करताले आनी तांकां जेन्ना मनोहर पर्रीकरान NGO सवेराचोच खरें म्हणून जाल्यार तो हायकोर्टाचो हे आसलेले ऑर्डर जाली एक भशेन आनी ऑर्डर मानार करिनासतना कायद्याचो उल्लंघन करून ते बायणां जेन्ना मोडले आज गोंयभर हो धंदो चलता गोंयभर ड्रग्स मेळटा गोंयभर सेक्स वर्कर मेळटा आनी आमी रेडार रेड मारीत आसता पुलिसा वांगडा खंय खंय वचून आमी रेड मारता फायदो कितें तेचो ह्या गोंयान अशा रितीन रेड मारून आमी धरतात फॉरेनर रशियन चेडवां मेळटा हांगा अफगानिस्तान मेळटा हांगासर ही लोकां थंयसून मुद्दम हांगा त्या लोकांक हांगा आफयले जातात हांगा तांकां धंदो करपाक दितात हांगा बिंदास तांकां रावपाक मेळटा तेंचे पासपोर्टी तेंचे कॅन्सल जाल्ली आसता विजा तरी सुद्दां तांकां हांगा कोणाचें बॅकींग आसल्या कारणान ती हांगा रावतात कारण कितें हांगा फक्त पयसो हांगा कोण सांगता की हांगा ड्रग्स मेळना आनी प्रोस्टिट्यूट जायना आनी हांगा धंदो जायना म्हणून सगळ्या कडेन तेंच चल्ला. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार जॉन डी सिल्वा पणजी. सुमार 200 खण कामगार सोमारा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांकां ते साखळे रविंद्र भवनांत आयिल्ल्या वेळार मेळ्ळे. सद्या खणी परतून दिवपा विशींची स्थिती कितें आसा ताची वासपूस करून तांच्या कंपनीन तांकां एका म्हयन्याचो पगार दिवन घरा वचूंक सांगला अशें तांणी मुख्यमंत्र्यांक सांगले. मुख्यमंत्र्यांनी तांकां थोडी सोशिकसाण दाखोवची अशें सांगून तांच्या कंपनी धनया वांगडा चर्चा करून तांच्यो नोकऱ्यो सुरक्षीत उरतल्यो म्हणपाचे सरकार पळयतले अशें आश्वासन तांकां दिले. काल 26 एप्रील 2019 आमची मिटींग एक जाली पणजे मॅनेजमेंटान आमच्या दोघांची जाली आनी मॅनेजमेंट आमकां कितें सांगले की आतां आमचे कडेन लीज ना लीज मेळ्ळ्या कारणान आमचे कडेन तुमकां काम ना लीज ना म्हणजे आमी तुमकां काम कशें दितले असो तेंचो मुद्दो आसलो तेन्ना आमी कितें करता की जे आमचे कामगार आसा तेंकां आमी 30 दिसांची एक स्कीम दिता आनी तुमकां तुमच्या घरा धाडटा म्हणजे ऑटोमेटीक आमी सगळ्यां खातीर बेगळ जाले आनी तरी आसतना आयज आमचेर अन्याय जाता कित्याक आमी इतके काम करून सुद्दां आयज आमकां कंपनी म्हणजे एक कुत्रो बी कसो येता फुड्यान ताका धांवडटा चले फाल्यांच्या नाका तूं अशी आमची गजाल केल्ली आसा सारखें मरे अशी आमची गजाल केल्ली आसा तर तेन्ना हांव मागता तुमचे कडेन की तुमी कितें तर सोल्युशन काडचें आनी आमकां न्याय दिवचो म्हणून कित्याक नाजाल्यार तुमी जर हें करिना जाल्यार आमी उपाशी पडटले ही आयज तुजी कुटुंब आसा आमची लागले 200 कुटुंब आयज हांगा येयल्ली आसा तुमचे कडेन 1 महिनो 10 दीस जाले हेजेर दोग जाण स्पेशल ऑफिसर बसून डे टू डे जी वेगवेगळ्यो फायली आहात त्यो सगळ्यो एकीकडे करून ते दोनदा हांव पर्सनली जसो दिल्ली म्हज्या पहिल्या भेटीतूय बी ह्या विशयाचेर डिस्कशन करून आयला ताज्या उपरांत आमचे दोग जाण ऑफिसर स्पेशली फक्त इतकेच मॅटर घेवन दोनदा दिल्ली वचून आयल्या ह्याच मॅटराचेर कारण कायद्याच्या कचाटांतल्यान जो पर्यंत हो विशय भायर सरना तो पर्यंत निर्णय कांयच घेवंक शकचे ना बट आमी अशा सोल्युशनाचेर आयल्या की कितेंय करून एक 6 म्हयन्या भितर तरी सुरळीत रित्या थोडे मायनींग तरी सुरू करपाक जाय जेणे करून जे मायनजरां कडेन मॅक्झिमम भुरग्यांक अजून काडूंक ना आतां कशा पद्दतीन आमी सोल्युशन काडटले ह्या हेजेर आसा ऑलरेडी फक्त कोड ऑफ कंडक्ट आसा मायन उदरांक आपोवन हाडून हेजेर एक वेगळ्या पद्दतीन सोल्युशन काडचें हें जावंक शकना म्हणजे टील 27 मे पर्यंत हांव परत सांगता कोड ऑफ कंडक्ट आसल्या कारणान तें जावंक शकनासलें कारण तेज्या कडेन परत डिस्कशन कितें केलें इज अ वायोलेशन ऑफ कोड ऑफ कंडक्ट जातालो सदांच म्हणजे इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल त्या खातीरूच ती मिटींग आमी कंडक्ट करूंक पावनासलें आनी अजुनूय कंडक्ट करूंक पावना टील 27 मे पर्यंत रावचें पडटलें बट तुमचो इंडिव्हिज्युअल विषय हांव तुमच्या पत्रावा कडेन आपोवन हाडून ताज्या कडेन उलयतां
हांव ताका पर्सनली रिक्वेस्ट करतां, हांव परत सांगतां, हांव तुमच्या सगळ्यांच्या बरोबर आसा, हें हांव मुळांत सांगतां, हांव तुमच्या सगळ्यांच्या बरोबर आसा। म्हाका तुमचें काम जावपाक जाता, तुमचें काम हें आसा तें कंटिन्यू जावपाक जाय ह्या मताचो हांव आसा। त्या खातीर पात्रांवा कडेन कशा पद्दतीन म्हणजे रिक्वेस्ट करून की ताका कशा पद्दतीन कन्विन्स करप हें हांव करतां, आनी ताका सरकारा कडल्यान म्हणजे कितें एश्युरंस जाय किंवां सरकारा कडल्यान ताका कितें केल्या उपरांत तुमचें सगळ्यांचें काम उरूं शकता हाजेर ताजेर डिस्कशनूय करता। आतां तें तुमचें काम जें आसा पळय न्हू रे, हें 100% सेक्युअर्ड आसतलें, मायनी कोणूय तुलू। शिरोडेचो जेटकी प्रकल्प हो शिरोडकारांक तशेंच त्या वेळेचे आमदार सुभाष शिरोडकार हांकां विश्वासांत घेनासतना केल्लो। हे जेटीक लागून बार्जीचो तशेंच तांचेर काम करपी कामगारांचो मोळ न्हंयत पडटलो अशें पालवी बंदर कप्तानान आमकां सांगलां। ताका लागून शिरोडेच्या लोकांचो ताका विरोध आसा अशें शिरोडेचे सरपंच अमित शिरोडकार हांणी सांगलें। आमी बंदर कप्तान तशेंच मुख्यमंत्र्यांक ही जेटी स्क्रॅप करूंक बरयतले, पूण सागरमाला प्रकल्पा खालचे प्रवाशी जेटीक आमी येवकार दितले अशें तांणी फुडें म्हळें। आमी प्रवाशी जेटीक विरोध करिनात। पुर्तुगेजांच्या काळा सावन हांगा वाफोरांतल्यान प्रवाशांची येरादारी जाताली, अशे तरेची प्रवाशी जेटी जावची अशें आदले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांचें तशेंच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचेंय सपन आसा। शिरोडेचे लोक बार्जीच्या वेवसायांत नात, देखून आमकां बार्ज जेटी नाका अशें अमित शिरोडकार हांणी सांगलें। पोर्ट्स आनी एक आमची सागरमाला अंडर पॅसेंजर जेटी आमचे कडेन उलोवन बी प्रपोज केल्ली, तांचे हांगसर कन्सल्टंट आयिल्ले ते पळोवन गेले, आनी जेन्ना आमचे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान सगळे सरपंच जे जाग्यार जेटी जातात गोंयभर तांची मिटींग घेतली, त्या वेळार आमकां एक पेपर दिलो आनी तांणी सांगले की हे जेटी हांगसर जाता, तुमी परमिशन दियात। तेन्ना डायग्राम पळयले त्या वेळार पळयल्यार पॅसेंजर जेटी बरोबर एक बार्ज जेटी आसा थंय। ओके, आनी ती बार्ज जेटी म्हणटा, आनी तेन्ना कॅप्टन पोर्ट्सा कडेन डिस्कशन केलें की ही बार्ज जेटी कित्याक, आमकां पॅसेंजर जेटी बांदपाक कांय ना, आमच्या गांवांतील लोकांक जाय इनलँड ट्रान्सपोर्टा लागून। तर म्हण लागलो की बार्ज जेटी म्हणलें की ही बार्ज जेटी जी आसा पळय हांगसर तुमकां दिसता, एपल्यान दोन जेटी दाखयल्या, एक पॅसेंजर बोट म्हटल्या आनी एक बार्ज जेटी व्हडली दाखयली आसा। जेटी जेटी आमकां लोकांक किंवां पंचायतीक खंयच कॉन्फिडन्सान घेता किंवां त्या वेळार आमदार सुभाष शिरोडकर हांकांय कॉन्फिडन्सान घेता की जेटी प्रपोज केल्ली आसतली। फक्त तुमचो आमचो विरोध आसतलो तो बार्ज जेटी, तो प्रखर विरोध आसतलो, कारण शिरोड्यांक आमकां आमच्या शिरोड्यांची बार्जीची कांय वेवसाय कांय ना, पूण बाकीचे कडेन खंय चलतात ते जुवारी नदी काठार कितले गांव आसा जे जाग्यार बार्जीच्या मायनिंगाचो खूप मोठो उद्योग चलता, तेन्ना आमी असली बार्ज जेटी आमची इतून व्हडले हे ना, वेवसाय ना, तेन्ना आमी तेका प्रखर विरोध करतले। अमित शिरोडकार हांचे म्हणणे सारखे न्हय। न्हंय आनी न्हंय येरादारी मंत्री म्हूण आपणे सागरमाला प्रकल्पा खालचो DPR प्लॅनूच शिरोड्यांत अंतर्गत प्रवाशी जेटी खातीर प्रस्तावीत केल्लो अशें आदले भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलें। न्हंय प्रवाशी बोटी ह्यो सांवड्डेच्यान शिरोडें, दुर्भाट, पोन्ने गोंय आनी हळदोणे वरवीं पणजी वतल्यो अशें थारायिल्लें। ताका लागून रस्त्यावेलो प्रवाशी वाहनाचो ताण कमी जाता आशिल्लो। 75 प्रवाशां खातीरची पयले प्रवाशी बोटी खातीर निविदा काडल्या आनी ती मान्यूय जाल्या अशें ढवळीकार हांणी सांगलें। जर तर शिरोडकारांक बार्ज जेटी नाका जाल्यार तांणी बंदर मंत्री जयेश साळगांवकार हांकां तशेंच केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांकां बरोवचें। ह्या पुराय प्रकल्पाचो खर्च 90 करोड रुपया आशिल्लो अशी माहिती सुदीन ढवळीकार हांणी दिली। स्टेटमेंट केला ताणें सांगलां की बार्जी रिपेर करपाक आनी बाकीच्यो गोश्टी तयार करपा खातीर जेटी हांव शिरोडा हांगा बांदता म्हणून, सागरमाला हो प्रोजेक्ट युनियन मिनिस्ट्री शिपींग हातूंतल्यान आयला आनी तातूंतल्यान नितीनजी गडकरी हे हेड आसा, कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स जो बाब साळगांवकार मंत्री आसा ताचे माध्यमांतल्यान जें काम आसा, रिवर नेविगेशन हें डिपार्टमेंट फक्त इनलँड वॉटरवेज जे आसा त्या विशीं डिसिजन घेता, बाकीची सगळीं डिसिजनां कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स घेता, तातूंत कमीत कमी रोड ट्रांसपोर्ट पॅसेंजर कशें जातले आनी सागरमालांतल्यान नदयेंतल्यान ट्रांसपोर्ट कशें जातलें हें पळयलें, आनी त्या खातीरूच सावर्डे, शिरोडा, दुर्भाट, ओल्ड गोवा आनी पणजी एपार्ट फ्रॉम दॅट हल्दोणा जेटी ह्यो नव्यो जेटी बांदून थंयच्यान पॅसेंजर बोट्स तयार करपाचें थारायलें। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें।
सरकारान राष्ट्रीयकृत बँकांक जशी 30% रीण थाका येवजण दिल्या तशीच ती सहकारी बँकांक दिवची अशी मागणी गोवा बार्ज ओनर्स असोसिएशनान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचे लागीं केल्या. अशें केल्यार बार्ज धनयांकूच न्हय जाल्यार सहकारी बँकांक आनी तांच्या भागधारकांकूय बऱ्याक पडटलें अशें असोसिएशनाचे विलियम डिकॉस्ता हांणी म्हळें. तशेंच खण उद्योग बेगीन सुरू करचो अशी मागणी केली. बास्कोचे आमदार कार्लोस आल्मेदा हांणी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचे लागीं बसका थारावपाचे उतर असोसिएशनाक दिले. We have discussed the matter with CM and the Minister of Ports. So then I will take up other issues also. There are many other bank issues, other cooperative banks, other bank issues are there. So one step at a time will take up. So will you be meeting the CM along on the behalf of GBO? Not on behalf, I will take them along with them. We are very optimistic that the government will solve our problems. When we met Honorable Chief Minister, that was a month back, on the barge tax issue specifically, he called the captain of ports for that meeting and he has given guidelines to the captain of ports what exact information he requires. The Goa Barge Association has already submitted a fresh representation to the captain of ports, who has already made his notes which are sent to the secretary ports. We should be meeting the secretary ports in the next few days to convince him about our stand. मजगती सोमारा राती 9:30 सुमाराक मुरगाव बंदराच्या भायल्या बोटी नांगरपाच्या वाठारांत एक बार्ज बुडले, पूण ताचे वयले वांगडी थोडे भितर वाटावले. ही बार्ज MV मारिया लॉरा हे उफेवपी क्रेनी कुशीक आशिल्ली. ती बुडपाचे नक्की कारण कितें तें खबर नासलें, तरी खवळिल्ल्या दर्याक लागून ती कांय फावट क्रेनीक आपटली आसूंक जाय आनी ताका लागून ती बुडली आसूं येता अशें GBOA अध्यक्ष विलियम डिकॉस्ता हांणी सांगलें. बार्ज बुडूंक लागली तशें ताचे वयल्या 9 क्रू वांगड्यांनी उफेवपी क्रेन MV मारिया लॉराचेर उडी मारून आपणालो जीव वाटायलो. Basically, it has happened because of barge tech, because of bad weather. There was a sudden bad weather spell, and this vessel was already alongside the crane. She had come to take cargo. She was loading cargo into it because you have got import cargo coming, which will go to Mandavi Palace. She was taking only about 1,500 odd tons because Mandavi Palace dredging is going on, so they wanted to take lesser draft. About 2 or 3 buckets were left of cargo to be pulled. When the master says he heard a sound, there was also very high waves of about 2.5 meters. There could have been some ingress of water from the top, but when he heard a sound, it could have been a crack and there was ingress of water from inside. They noticed that the barge was going down very fast, so they jumped onto the floating crane, all the 9 crew members, and saved themselves. And the barge capsized. Prima Khatir, Chalichitra Patrakar, Kiran Borkar, Vasco. मायमोळे वास्को हांगाच्या दामोदर वडेश्वर देवस्थानाचो 7वो वर्धापन दीस सोमारा व्हडा दबाज्यान मनयलो. सकाळच्यान भाविकांनी दर्शन घेवंक गर्दी केल्ली. ह्या धर्मीक विधी आनी आरती प्रसाद जालो. हांगा आशिल्लो व्हड 100 वर्सां पोन्नो. हांगा आदी म्हूर्त नाशिल्ली. चंद्रकांत गांवस हांणी म्हूर्त दिली आनी 7 वर्सां पयलीं हें देवूळ बांदलें अशें वडेश्वर देवस्थानाचे अध्यक्ष मोहन नायक हांणी सांगलें. मुर्ती स्थापन केल्या आमची आतां 7 वर्सां जाली. हेच्या पयलीं आमी फक्त एक पेळ हांगा व्हडा झाड आसले आनी एक नाल्लाची आमी पुजा करताले आनी ती स्टार्ट केल्ले पयलवाल्यांनी रेल्वे ट्रॅकाचे. ते मागीर तेंचे आतां ते जाणटे सगळे रिटायर जावन गेले आनी तेंकां आतां न्यू भुरगे आसा तेंकां जायना म्हणजे ते आतां आमचे कडेन सोंपयला आनी आमकां ती चंद्रकांत भाईन आमकां ती एक मुर्ती हाडून दिल्ली. आमकां ती स्थापना करपाक आमचे कडेन पळय इतले डोनेशन नासले तेन्ना, म्हणून आमी चंद्रकांत भाई कडेन मातसो हॅल्प मागलो आनी तेणी ती मुर्ती आमकां स्टेशन हे डोनेट केल्ली तेणी आनी थंयसून मागीर ते कार्य आतां 7 वर्सां चालू आसा आनी सगळे हांगासर गांवांले येवन सगळे हांगा पांयां पडटा हे पडटा भायले पासून येता. मायमोळ्या वाठारांतल्या सगळ्या पुर्वजनांनी म्हणजे पारंपारीक जवळ जवळ 150 ते 200 वर्सांची परंपरा ह्या जाग्याचेर आसा. सुरवातीक ल्हानशी एक घुमटी कशी आशिल्ली, मागीर सगळे जाण हे तरुण युवक मुखार आयले आनी तांकां एक स्वप्नांत अशें दिसलें की हांगा एक वडेश्वर जागृत वडेश्वर आसा आनी त्या वडेश्वराची पुर्ववत स्थापना जावची अशें तांच्या मनांत आयलें आनी 7 वर्सां पयलीं ती मुर्ती स्थापन केली आनी त्या मुर्तीचो आजचो 7वो वाडदिवस जावन आसा आनी 8 दिसांनी ह्या जाग्याचो
वाडवळ म्हणून साजरो करतात जो जाणटेल्यांनी दवरलेलो आसा. अशा ह्या वास्कोतल्या सगळ्या परिसरातले लोक हांगा येऊन ते साधक देवाची अशी एक हे एक जागृत देवस्थान आसा की ते देवस्थानाक उलो मारल्या उपरांत त्या जागेदाराक उलो मारल्या उपरांत पावता. तशेंच कळंगुटे प्रभू वाड्यार श्रीदेव फोणयेश्वर राष्ट्रोळी देवस्थानाचो प्राण प्रतिश्ठापना सुवाळो परमपूज सद्गुरू ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामीचे हस्तुकी जालो. वेदमंत्रांनी देवाची प्राण प्रतिश्ठापना केली. ह्या वेळार कळंगुटचे आमदार मायकल लोबो तशेंच पंचायत वांगडी आनी थळावी रहिवाशी हाजीर आशिल्ले. श्रीदेव फोणयेश्वर राष्ट्रोळी देवस्थान आयज जाग्या वयलो देव हिंगासर स्थापन जाता. शुभ दिवस दिवस आयज आनी सद्गुरू ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामी महाराज हिंगासर स्पेशली स्थापना करपाक देव फोणेश्वराचे हिंगासर तेंचे पावल पडले आनी तेणी स्थापन केलो. जी विधी आसली ती सगळी सोपोवन आयज सांजच्या प्रोग्रामाक येता म्हणून ते सांगून गेल्ले. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार वास्को रेणुका ताळगांवकार म्हापशें. मोगो पक्ष फोणे मोगो युवा संघटना हांणी अमोल डान्स अकादमीच्या जोड पालवान गिमाच्या सुटयांनी भुरग्यां खातीर एक खाशेले नाच शिबीर आयोजीत केला. हे शिबीर 1 मे ते 30 मे मेरेन दर बुधवारा आनी बिरेस्तारा आसतले. नाचा वरवीं भुरग्यांची भलायकी आनी तंदुरुस्ती बरी हो ही ह्या शिबिराची मोख आसा अशें मगो युवा संघटनेचे डॉ केतन भाटीकार हांणी सांगले. संघटनेन आतां मेरेन लागीं 60 मुफत भलायकी तंदुरुस्ती शिबिरां, पेंवप शिक्षण तशेंच क्रिकेट आनी फुटबॉल शिबिरां तशेंच बायलां खातीरूय भलायकी शिबिरां आयोजीत केल्यात अशें डॉ भाटीकार हांणी सांगले. ह्या नाच शिबिरांत अमोल डान्स अकादमीचे अमोल हे भुरग्यांक प्रशिक्षण दितले. हो कॅम्पाक रेजिस्टर जावचे जे ट्युटर आसतले अमोल आनी श्वेता. हो डान्स हाडपाचो हेतू इतलोच की भुरगे चडशे सोशल मिडियाक वतात, तातूंत फिटनस सारकी उरना. सो आपली बॉडी मेनटेन जावची, फिटनस उरचे, फ्लेक्सिबिलिटी उरची म्हणून मोगो तर्फे हो हेल्थ कॅम्प घेवच्या परस आमी हो फिटनस कॅम्प आनी हो डान्स कॅम्प म्हणून घेतिल्लो आसा. आज मोगोन कांय ना म्हटल्यार म्हाका दिसता टोटल आमचो 60वो सुमार फ्री कॅम्प जातलो. आमी मेडिकल कॅम्प केल्यात, हेल्थाचें कॅम्प केल्यात, फिटनसाचें कॅम्प केल्यात, स्विमिंगाचें केल्यात, क्रिकेटीचें केल्यात, फुटबॉलाचें केल्यात. त्याच प्रमाणे महिला मंडळाचे आमचे आज पर्यंत 18 ते 20 कॅम्प जाल्ले आसा. हेजो कॅम्प आसा तो टोटल 8 दीस आसलो. एकाक दोन बुधवार आनी ब्रेस्तार आनी हातूंत दोन गटान पांच ते सात वर्सांचे भुरगीं आनी 8 वर्सां 15 वर्सां. आयच्यो खबरो सोंपोवचे पयली परतून एक फावट नदर मारुया आयच्या मुखेल खबरांचेर. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक मंडळाच्या 12वी परिक्षेचो निकाल 89.59% ह्याय वर्सा चलयांची सरशी 91.97% चलयो उत्तीर्ण जाल्यार चले 86.91%. 1 मेच्यान पणजेत पावसाळ्या पयलींच्या कामाक सुरवात जाता आशिल्ल्यान शारांतले रस्ते खणपाचेर महापालिकेन बंदी घाली. स्मार्ट सिटी प्रकल्पाची कामांय बंद करपाचो आदेश दिल्ल्यान तंट जावपाची शक्यताय. गोंय हो शिंदळकेचो आनी घुवळे वखदांचो अड्डो जाला. विदेशांतल्या चलयांक गोंयांत वेवसाया खातीर आमंत्रणां दितात. ह्या प्रकरणांत व्हड मनीस तशेंच मंत्र्यांचोय आसपाव आसा असो तारा केरकारांचो आरोप. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा वॉट्सएप करात 9637929244 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्रायम.